बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी ओल्ड गोवा फिरगोस्कारां सांता कातारिनाची परब समोर उमतांव. आयचे परबेचो विशय सांता कातारिना भाशेन जेजूचो अनुभव घेवया, शुभ वर्तमान परगटुया. सांता कातारिना ह्या आमच्या कॅथेड्रलाच्या आस्काऱ्यान जेजूचो मोग आपल्या जिवितान अनुभवलो. ताच्या मोगान लासून जिविताचो त्याग केलो. हे परीन तिणें जेजू सोडवणदाराचो पाटलाव केलो आनी आपल्या मार्तीरपणांतल्यान देवाचें शुभ वर्तमान परगटलें. आमचे भोंवतणी जायती तरेचीं मनशां आमकां मेळटात. गरजेक सांपडलोलीं मनशां जायतीं आसात. भुकेन ताणेन वळवळटात, पिडेन कश्टवतात, तुज्या म्हज्या आदाराक रावतात. असले परिस्थितीन सांता कातारिना भाशेन आमी जेजूक अनुभवून शुभ वर्तमान परगटूंक कितलो प्रयत्न करूंक फावो? हे परबे समयार सांता कातारिनाची मजत मागुया. तिचे भाशेन जेजूक अनुभवून शुभ वर्तमानाची परगटणारां आमकां कर म्हूण ह्या मिसा बलिदानान मागुया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा आमी भाग्योंत कातारिनाची आमच्या कॅथेड्रलाच्या आस्कारिणीची दोबाशीक परब समोर उमतां. आनी हे परबेचे समोरुमणेक असोबीत विशय विंचून काडला. सांता कातारिना भाशेन जेजूचो अणभव घेवया, शुभ वर्तमान परगटुया. Let us experience Jesus like Saint Catherine of Alexandria and be proclaimers of his gospel. हेंच भाग्योंत फ्रांसीस शावेरान केलें. जेजूचो अणभव खोलायेन केल्या उपरांत ताचें शुभ वर्तमान परगटूंक आपलें आख्खें जिवीत खर्चिलें. भाग्योंत कातारिनाचे आनी भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आनी खेरीत भाशेन आयचे मिसाचे भेटेन ओदिकूच खोलायेन जेजूक अणभवून ताचे उर्बे बरीत शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी जावंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया. आनी हे बावळताचे समोरुमणेक तयार जावंक देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सुदांत सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन.
सोर पोदवेदार आनी भोव दोयाळ देवा, कातरिना तुजे रोख साक्षिणींक आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जोयत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. तिच्या जोयताचो दीस समोरमतना उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागतांव. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरोपुर्यान जोयतिवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रमाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे ना. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं. तें एक नश्ट दिसलें. तांचें मन तांचो सत्यनास म्हूण ही पिशीं समजलीं, पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरमोशान बोल्ल्यांत तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका करून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तोपासतात तशें देवान तांकां तोपासलीं आनी ओमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं परसुलीत जातलीं आनी उशेल्यांतल्या किट्टां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत कोत्तलीं आनी पोरजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासणांक तांचो राजा जातलो. ताजेर पातयेतात तीं हें सोत समजतलीं. ताका विस्वाशी रावता तीं ताजें सवें मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक खुरपा आनी काकलोत मेळटल्यो. देवाचें उतोरें. आमचो स्वभाव गावून जातलो. Gaio no gavun
भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोमया सोवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लेंशें सोंसलेलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसता. म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता ती देवाचीच प्रेमाशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ता लग्नाचें उतर करून दिल्यांत, आनी हे पोरी एक निर्मूळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यांत. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबीं रावया. जो मनीस त्रास भोगता तो खरेंच बागी. परिक्षेन ताचें मोल गमून आयलें म्हणटूच जिविताचो मुकूट ताका फावो जातलो. Por तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माथेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपले शिसांक म्हणे, कुडीचो जीव काडटा ताका भियो नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक एमकोणांत नाश करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कडून आसतना भंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे सगळे केंस मेजलोले आसात. म्हणटच तुमी भियो नाकात. शेरकाचे बिऱ्या परस तुमी अदीक व्हडती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर
हांवूय परगट्टलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आज आमी केरीत भाशेन हांगासर ओल्ड गोवा व्हडलो दबाजो समारंभ था. कित्याक आमचे कॅथेड्रल जाका आमी बिस्बाची इग्रोज म्हणटा, तिची आस्कारणीची आलेसांद्रियाची बाग्यून काथारीन हिची आज परब. आयची वाचपां आमचे मुखार एक विचार दवरतात. मनीस बरें करता तरी ताचे जिवितांत कोश्ट आसात. बऱ्यांक कोश्ट कित्याक? हाचो जबाब कोणाचे लागीं पूर्णपणी समजून दिवपा सारको ना. तरी पूण आमची वाचपायची आमकां हातूंत भितर सरून ताचें मन समजूंक आमकां आदार दितात. हें समजूंक आमी बाग्यून कातारीन हिचेंच जिवीत आमी पळोवया. तिचे जिवितांत कोश्ट आयले पूण ती जिवितांत सांडली ना आनी हारली बी ना. बाग्यून कातारीन 18 वर्सांची पिराय अंतरले. ते भुरगेंच आसतना ताका एक पावट एक दिश्ट आयलें, एक सोपोन कशें, जंय तेणी मारयेक जेजूची आवयक आनी जेजूक पडयली. आनी ती गुडींतान आंकवार मारयेन तिकाच बाग्यून कातारिनांक जेजूक भेटयले. आनी बाग्यून कातारिनान जेजूक आपल्या जिवितांत मानून घेतलो आनी आपलें आख्खें जिवितूच आनी आपले आंकवारपण सयत जेजूक तेणें भेटोवन दिलें. 14 वर्सांची पिरायेर ही तिच्या जिवितांत घडलें. ते उपरांत उरलेलीं 4 वर्सां ताची ताणें उर्बेन आनी खात्रीन जेजूक परगटलो. आनी ताचे परगटणे वरवीं कितलींच जाणां क्रिस्ती भावार्थ आपणावून क्रिस्तांवां जावंक लागलीं. आनी पुढे येवन त्या काळाचो राजा मॅक्सेन्सियूस हाचें ताका हें बरें बसलें ना आनी हाका लागून ताणें कितलेच ताका निरोप धाडले हो ताचो प्रचार बंद करूंक. पूण ताची उर्बा आनी जो अणभव जेजूचो ताका मेळ्ळो ताच्यान तो बंद करूंक, ताची बरी खबर सांगपाचें बंद करूंक जालें ना. तेन्ना ताणें 50 जाणवतांक तिचे चडशीं धाडले. तांचे जाणवाईन ह्या तरणाट्याचें मन बदलूंक. आनी ते वेतात आनी बाग्यून कातारिनाक आपली शेकां सांगतात आनी बाग्यून कातारिनाचें आयकतात. आनी बाग्यून कातारिनाचें आयकले उपरांत तांचेच मन उजवाडटा, ते बदलतात आनी ते ताचे शिकवणेक बोलतात आनी ते क्रिस्तांव जातात. ते क्रिस्तांव जाल्यात म्हूण राजान तांकां सगल्यांक जिवेशी मारले. उपरांत ताणें आपले बायलेक राणयेक ताचे चडशीं धाडली ताचें मन बदलूंक. तिवूय गेली. तिणें कातारिनाचें उतर आयकलें आनी कातारिनाचें जिवीत बदलचे सुवातेर तिचें जिवीत बदललें. आनी तिवूय क्रिस्ती भावार्थ आपणायता. हें अशें घडटा तें पळोवन मॅक्सेन्सियूस राजा ताका मरणाची धमकी धाडटा. ताणें ताचे धमकेक पर्वा केली ना. आनी तेन्ना ताणें ताका निमणे एक शिटकावणी कशी धाडली. तुजें जिवीत हें प्रचार करपाचें बंद कर. तूं म्हज्या लागीं लग्न जा, हांव तुका राणी करता. आनी तिणें म्हळें, हांवें म्हजें जिवीत जेजूक भेटयलां, तुज्या लागीं लग्न जावंक हांव तयार ना. आनी निमणी जी भेटवणी कशी ताका केल्ली ती ताणें नाकारले उपरांत ताणें तिचेर मरणाचें फर्मोण मारलें. आनी मरणाचें फर्मोण एका रोदान ताची गोमटी घालून तें रोद गुंडावन ताची गोमटी कातरून भायर पडूंक. आनी ती ताचें फर्मोण ताणीं पाळपांत आयलें आनी घडलें तें अशें. रोद चालू केलें तेन्ना रोद मोडलें पूण ताची गोमटी कातरूंक ना.
आनी अशें घडलें देखून ताणें निमणें तोर्सा दीन ताची गुमटी कातरली आनी तें कोश्टांनी जेजूक गोवाय दिवन मेले. तें बागेवंत आनी ताचें जिवीत बागेवंत. आनी हाचे हे जिविताचे सगळे देखावे आमी कॅथेड्रलान वचत जाल्यार जो मुख्य आल्तार आसा ताचेर ते सगळे घातलेले आसात. बाबा भयणीनो, कोश्टांक भावार्थान फुडो करतात, देवाचेर पातयेवन फुडो करतात, ती साडोनात जे जिवितान जैती वंत. आयचें पयलें वाचप हेच विशीं आमकां सांगता. देवाचेर पातयेवन रावता तो कोश्टांनी पासून देवाक विस्वाशी, कित्याक देव ताचे सरशिल्लो आपलो आसलो विस्वास सोडिना. दुसऱ्या उतरांनी आमी तें समजू एका चित्रांतल्यान कशें समजुचें जाल्यार कोश्टोतो मनीस आपल्या कोश्टांनी आलता. ताचे कोश्ट ताची कुडीक दूख दितात आनी असले परिस्थितींत जायती फावट ताका ताळणी येता देवा विशीं विचार करूंक आनी देवाकूच नाकारूंक. पूण पयलें वाचपाचो बरोवपी जाणवाईच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा हे गुडींत देव आमकां लागीं आसा. साद्या उतरांनी समजुचें म्हळ्यार हे असले कोनिश्टायेंत आनी आगोडायेंत देव आपलो हात आमकां दिता आनी आमी देवाच्या हाताक धरून रावता तितलीच आमी गोट. आनी ही आमची थिराय ह्या आगोड्यांनी लेगून आमी देवाच्या हाताक धरून उरता तेन्ना आमी साडोना. पूण देव आमकां सांबाळटा, देव आपलो हात आमकां दिता, तरी देव आमची सोत्त्याक काडिना. आमी जर देवाचो हात सोडटा कोश्टोलो मनीस तो एकसुरो जाता. तो जर देवाच्या हाताक धरूनच रावता तो भावार्थान थीर जाता. कित्याक देवान आपणाक सांडूंक ना, आपल्या आगोड्यांनी पासून आपणाक सोडूंक ना, हो ताचो भावार्थ. आनी असल्या भावार्थान दुसरो पावंडो जे आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता तें मेळटा. देव न्हूच ताकाच उबारता पूण ताचो आत्मय बी आपल्या हातान घेता. आनी तरेन ताचो आत्मो जो देवाच्या गोपांत आनी तोच देवाच्या गोपांत हो जाता ताचो भावार्थाचो खोल अणभव. देव खरोच देव आपणाक लागीं आसा आनी देव आपणाक केन्नाच सांडिना. आनी असलो मनीस काळजांत बोरवासो दोन जियेतलो मनीस. आनी ह्या बोरवाश्यान तो जिवितांत आनी भावार्थी जिवितांत तो देवाक लागींच आसा. कित्याक देव आपणाक कितलो लागीं आसा हें तो अणभवता. कोश्ट जातात ताका एक स्वेग देवाक लागीं येवंक आनी खोलायेन देवाचेर विस्वास दवरून जियोंक. शुभ वर्तमानांत जेजून आमकां म्हणा कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक ताणें आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. आत्मो देवाचो स्वास आमचे सवेन आनी हो सांबाळूंक देव जर आमकां आदार दिता आमी हाचेर ओदीक मन दवरूंक जाय. आनी हे आमी देवाचेर मन दवरता तेन्ना देवाचेर विस्वासून आसा तेन्ना आमचें जिवीत सोंपें जातलें जेजू सांगूना. पूण परतेंच म्हणटा तुमी असले भावार्थान देवा मुखार हाजीर जातले तेन्ना तुमचे विशीं हांव गोवाय दितलो, म्हाका नाकारूं नाकात. म्हणटोच देव आमकां आपल्या गोपान घेता, जेजू आमचे बरी रावन आमकां सांगात दिता आनी देखून जेजू बरोबर जियेतेलें जिवीत एक वेगळेंच आनी खोल. देखून दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलो म्हणटा हांव जर हें तुमकां सांगता कित्याक जेजूनय कोश्टांतल्यान आपलो भावार्थ थिरायला आनी देवाचेर विस्वास दवरून तांणी पुनर्जीवनपण जोडला. विस्वासान भावार्थान कोश्टांनी पासून तोखतात ते जिवितांत सासना करतात. कोश्ट हे नदरेन आमकां एक उपाय देवाक भेटूंक, देवाचेर विस्वास दवरूंक आनी विस्वासांतल्यानूच देव आमकां कितलो लागीं आसा ही आमी अणभवूंक. आयचो दीस आनी आयची परब घडूंक एक इतिहासीक कारण. 1510 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंय ह्या दिसा जिखून घेतले. ते दुसरे पावट, पयले पावट पुर्तुगेज हांगासर ते अंजदीवा आसले तेन्ना तिमोजा नायक आनी मालपय वेर्णेकार वेर्णेचो हे दोगा हिंदुआंनी वचून तांकां गोंयांत आपयले. आनी 19 फेब्रुवाराचे ते गोंयांत येवन तांणी गोंय घेतले. पूण चड तेंप उरलें नात. तांणी 23 मायेचे 1510 वर्साक आदिलशाचे फौजेन तांकां हांगासरले निकडायले आनी ते वचून
पणजे ऑगस्टाची 15 तारीख मेरेन उरले, कित्याक दर्या तितलो शांत नासलो. परतून थंय गेले तेन्ना अंजुदिवा गेले तेन्ना परतून ताका वचून तांणी हाडले. आनी हे तारखेर 25 तारखेर नोव्हेंबराची 1510 वर्सा तांणी हे शार आपलें केल्लें जिखून घेतलें आनी क्रिस्ती बाबार्थ हांगासर तांणी स्थापलो. हे दिसाक जी परब आसली ती बाग्योंत कातारिनाची. आनी बाग्योंत कातारिनाक आपणाक जैत दिले म्हूण आल्फोस दी आल्बुकेर आनी देवाक दिन वासून ताच्या मनाक एक कोपेल बांदलें, जें आमकां थंय आजुनूय मेळटा. तें आतां वाडयलां, बाग्योंत कातारिनाचें कोपेल. गांव वाडटालो तेन्ना तो जागो ल्हान जालो, तांणी दुसरी इग्रोज बांदली, ती आतां ना. आनी तिवूय अदीक व्हडली करूंक आतां आसा तें कातेद्राल तिसरें, व्हडली जी आजयेंत मागीर व्हडली सगळ्या परस व्हडली इग्रोज जाली. आनी ह्या दिसा हे जैत ताका एक झुजारी कसो आनी आमकां क्रिस्ती बाबार्थ्यांक हे मूड कशें त्या दिसा 25 नोव्हेंबराचे आयचे दिसा मेळ्ळे. 173 वर्सां उपरांत परतून दुसरें एक जैत हेच दिसाक आमकां मेळटा क्रिस्ती बाबार्थ्याच्या इतिहासांत. तेन्ना संभाजी जाणें कितलेच गांव आनी वाठार गोंयांत आपले घेतलेले, तो 24 कालचे दिसा गोंयांत फौज घेवन आयलो. 20,000 सैनीक, 5,000 घोडेस्वर आनी 10,000 ओथी घेवन तो सांत स्तेवां जुंयार भितर सरलो आनी तें कोट आसलें तें आपलें केलें. 24 राती ह्या वाठारांत गांठो वाजल्यो. रातच्यो गांठो वाजप म्हळ्यार आकांताचो वेळ. आनी तेन्ना निरोप मेळ्ळो तो म्हळ्यार झुजाक सगळ्यांनी तयार रावचें. आनी थंय तेन्ना हांगासर वायसरॉय उपराजा आसलो तो दॉन फ्रांसिस्क दे तावोरा. ताचे लागीं हांगासर शिपाय नासले, पूण तरी तो 500 शिपाय घेवन गेलो. आनी थंय इतली ताची फौज पळोवन हे थोडे शिपाय ताच्या हे 500 पंगडांतले म्हळ्या भाशेन थोडे पडून गेले, थोडे न्हंयत बुडून मेले आनी ताच्या लागीं 50 शिपाय उरले. ताणें बाग्योन फ्रांसीस शावेरा लागीं मागले आपणाक पावूंक. आनी रातभर हे 50 सैनीक झुजले उपरांत दुसरे दिसा फांतोड म्हळ्यार आयचे दिसा 25 नोव्हेंबराचे 1683 वर्साक 1683 संभाजीची फौज जुंयार सोडून परतूंक लागली आनी तांणी पोड काडली. थंय तान फ्रांसीस द तावोरा हांगासर आयलो. बाजिलिकेंत भितर सरून दिमेर पडून ताणें मागणें केलें, देवाक आर्गां दिलीं आनी पिराजीत करूंक आपणाचेरूच ताणें सैती मारल्यो. हें ताचें मागणेचें जिवीत पळोवन जे जेजुईत यादनीक हांगासर आसले तांणी दिमी घालून मागणें केलें आनी तांणी तशेंच पिराजीत केलें. ते उपरांत ताणें बाग्योन फ्रांसीस शावेराची जो काश्याव उगडलो, आपली बेटकाठी आसली ती ताचेशी दवरली. आपणाक राजान चिटी दिवन ह्या गांवचो ह्या जाग्याचो अधिकार दिलो, त्यो चिटी ताचे सरशीं घातल्यो. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक गोंय राखलें म्हूण दिन वाचलो आनी ताका बडें, हें गोंय तुज्या हातांत घालता, तूं आमचो गोंयचो साहेब, हें गोंय राख आनी सांबाळ. 173 वर्सां उपरांत हें दुसरें जैत ह्या गांवांक बाग्योन फ्रांसीस शावेरा वरवीं आमकां मेळ्ळें. बाबा भयणीनो, कुश्टांतल्यान जैत येता आनी थंयच्यान देवाचो अणभव आमकां मेळटा. आमी सगळीं वेगवेगळे तरेन आमच्या जिवितांत असले आगोडे आनी विचार अणभवता. ते वेळार जर आमी देवाचेर भावार्थ दवरून रावता, देव आमकां कितलो लागीं आसा हें आमकां अणभव मेळटलो. आमी भावार्थी जावया. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता तसो, हांव तुमकां म्हज्या बापा उजीर गोवाय दितलो. धाकटे धाकटे चाली वरवीं हांव जेजूचें जिवीत जिवंक सोदतां. जेजूक मानता तें करूंक सोदतां तें जेजू पळयता. संवसारी मनशांक बोलोवंक आनी वडवीक जोडूंक न्हय, देवाच्या राज्यांत जे म्हजें जिवीत सासनाचें थंय तोकूंक जेजूक जर म्हजो गोवाय कसो म्हाका मेळटा, बऱ्या करण्या वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, बरे चाली वरवीं हें करुया आनी जेजूचें गोवाय जावया. आनी तिसरे सुवातेर ह्या दिसांनी आमी बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या
रिलिकांची हांगासर दाखोवन चलता ही भावार्थाची दाखोवन. बागेवन पावलो जेजूचो भावार्थ परगटूंक गेलो. बागेवन फ्रांसीस शावियर जेजूचेर भावार्थ दवरून चेयलो. देखून देवान ताका व्हडली मोचरी दिल्ली म्हळ्यार ताची कूड आमचे मदें दवरली. आदीं कितलींच वर्सां ती जिवी उरली आनी उपरांत आतां आमी ताका रेलिको म्हणटा. हे आमकां भावार्थाचे नमुणे. तांचे पावलांनी चलून बागेवन काथारिनाचे देगेन आमचें जिवीत उर्बेन करून जेजूचे गोवाय जावंक ताचोच आदार आमकां आमी मागुया. सगळीं उबीं रावुया. बाबा भयणीनो, मागेवन कातारिनान आपलो भावार्थ सांबाळलो. ताका उर्बे बरीत गोवायकी दिली. आमकांय आमच्या बावतिस्मा वरवीं भावार्थाचें व्हडलें देणें फावो जालां. दिनवाशी मनान सोत मानता म्हणून आमचो भावार्थ आमी शिबो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गांनी प्रितुमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो. आंकवार मारयेंतावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसलें. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, आतांच आमी उचाल्लेलो भावार्थ आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान सांबाळून बागेवन कातारिना भशेन आमचें जिवीत सुखान तशें दुखान आमच्या भावार्थाक गोवायकी दितलें जिवीत आमी करतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतीकायेन विस्वासान बापा मुखार धरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाची खरी भोक्ती करून आपल्या मागण्यांतल्यान, वाचपांतल्यान, नियालांतल्यान आनी ओगेपणांतल्यान भावार्थान वाडूंक आनी हे तरेन जेजूक अणभवून शुभ वर्तमान परगटूंक सांता कातारिनाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आमचो देश मनीसपणाक आनी सृश्टीक मान दिता ते मनीसपणाचे कायदे पाळून धर्म आनी जातीचो भेद करिनासतना ल्हानविकायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी सगळीं मनशां एकाच स्त्रीक देवाची भुरगीं म्हूण लेखून गरजेक सांपडलेल्या मनशांक मोगान वेंगूंक हे तरेन शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावंक सांता कातारिनाचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या घोराब्यांनी आवय बापूय, भुरगीं, सासूमाय, सून, शामाय शापाय, घोव बायल
एकामेकाच्या सुखान दुखान वांटो घेवन हाताक हात दिवन जेजून दिल्ली तत्वां जिवन आनी सांगाती मागण्या उदेशी जेजूचो मोग अनुभवून शुभ वर्तमानाचे बरे परगटणार जावंक सांता कातारिनाची मजत घेवन बापा लागीं मागुया. जायते स्वातांनी क्रिस्ती भावार्थ्यांक कोश्ट आनी दुमाळो भोगचो पडटा. मागण्याच्या हातयारा उदेशी जेजूचेर तांचो विस्वास अदीक वाडूंक आनी कोश्टा त्रासां मदें तांणी जेजूक अणभवून सांता कातारिनाची मजत घेवन शुभ वर्तमान परगटूंक आयत्या मनान तयार जावंक देवा लागीं मागुया. समय आज ओल्ड गोवाची फिरगोज सांता कातारिना भाशेन जेजूचो खरो मोग अणभवून बोलवंत काळजीदार आनी स्वता खातीर झुजतेली सोबा जावंक आनी हे तरेन शुभ वर्तमानाचे अखंड परगटणार जावंक तिची आनी सान फ्रांसीस शावेराची मजत घेवन बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, विस्वासान तुजे मुखार उचारून दवरलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर आनी आमच्या एक एकल्याच्या काळजान आसलेल्या सगळ्या हुस्क्यांचेर सगळ्या गरजांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
मोशा बाबा भयणीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेलीं ही देणी पवित्र कोर. कातरिना तुजे भक्तिनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जोयत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओत्रेगून मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ठाय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातरिना तुजे रोग साक्षिणीन जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजोळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. गायन करून आमच्या भावार्थाचो गूट पोरगोटुया.
बापा जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी कार्दियाल फेरांव आमच्या गोवळी बापा, सिमियांव फेर्नांदीस आदरी गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगोतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत फ्रांसीस हावेरा, भाग्यवंत कातारिना आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. मोशा बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमकां बावार्थाचें देणें मेळून आमी बापाचीं भुरगीं जाल्या. देवाक आब्बा बापा म्हूण उलो करपाचें आमकां भाग फावो जालें. आयज जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून बापाक उलो मारतना आमच्या बावार्थाच्या देण्या खातीर बापाक दिन वासुया. आनी भाग्यवंत कातारिना भाशेन आमच्या बावार्था प्रमाणे जियोन आमी जेजूचे उर्बे बरीत गोवाय जातल्या म्हूण बापाक भास दिवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशान रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेसूची शांती दिवया. देवाचे
ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें मोशे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांनीच कोमयो घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयो घेवचो. कोमयो शेवल्या उपरांत तुमी बसचीं. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासूया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, कातरीन तुजे बागयोंत रोख साक्षिणीन तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोरणान जोयतीवोन तुवें केली. आमी शेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान गोठ आनी जोयतीवोंत कोर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसा. आयची मिसाची बेत सोमरमलेल्या भोव श्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दियाल फराव ताका आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायोन पंगडाक आमचे दिनवास. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपोट्या मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:10, 11 आनी सांजे 3:30, 5, 6:15. 6:15ची मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पांडव घालतले आसा थंय वचून ते करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमच्या उजव्याक आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30. चतुरायदोरची आयज सकाळी 11 वरांचे मीस आसचे ना. भयणी बाबानो, आयज अलेक्झांड्रियाचे बागेवन कातारिनाची इदोबाची परब आमच्या ओल्ड गोवा दोबाची परब आनी दुसऱ्या सुवातांचेर ही परब आमी समोरमता. आनी ओल्ड गोवाची फिरगोज वर्सान वरस ही परब समोरता. आयज तुमच्या सांगाताक ही परब समोरबूंक आमकां भाग मेळ्ळे देखून आमी पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता. हे संदी पासत भाग्यवंत कातारिना पासत तिच्या जिविता खातीर आमी खेरीत भाशेन दिनवासता आमचो आर्चबिशप कार्दियाल फेरांव ताची इगोर्ज कातेद्र आवय आख्या गोंय धामांवच्या फिरगोजेंची आनी सदांच वर्सान वरस कार्दियाल ते कातेद्रलांत हे मीस समोर उरता कॅनना बरोबर आनी दुसऱ्या यादनिकां बरोबर. आयज तें तुमकां आमकां सगल्यांक हें भाग मेळ्ळें हें कातेद्रला हें माटवांत हें कार्दियालाचें मीस तातूंत भाग घेवंक. खास मोगान हें फेस्त आमचो कार्दियाल साहेब समोर उरता आनी आयजूय ताणें आमचे पासत मागले, देवाक आर्गां दिलीं आनीक देवाक विनंती केली देखून
सगळ्यांच्या नांवान तुमच्या नांवान आमच्या फिरगोजकारांच्या नांवान आमी कार्दियाल साहेबाक देव बरें करूं म्हणटा. कॅथेड्रलांत कॅथेड्रल चॅप्टर आसा आनी हे कॅथेड्रल चॅप्टर ताचे थोडे कॅनन्स ह्या मिसांत वांटो घेवंक आसात, हाजीर आसात. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी येवंक जावंक ना तांकांय बी. आमचे मदें बिस्पाच्या उजवे वाटेन आसा तो आयज प्रवचन केला तो कॅनन आल्फ्रेड वास, प्रेजिडेंट कॅथेड्रल चॅप्टराचो. मागीर आमच्या मदें कॅनन लुसियो डायस आसा, कॅनन वालेरियानो वास आसा. तांकां आमी आनी दुसऱ्या कॅननाक देव बरें करूं म्हणटा. ताणें ह्या मिसांत वर्सान वरोस करतात ते भाशेन आयजूय ताणें ह्या मिसांत वांटो घेवन आमचे पासत मागलें देखून. आमी केरीत दिनवासतांव दुसऱ्या यादनिकांक कोण सेलेब्रेट करूंक जाय ते यादनीक आसात तांकां आमी केरीत देव बरें करूं म्हणटा. बाजिलिकाचो रेतूर आसा पात्रिसियो, ताका आनीक एक्सपोजिशन कमिटी आनी ताचो कन्विनर आमचो फादर हेनरी जुरी हांगा आतां ना, पूण ही सवलत आमकां हांगासर हें सोलम मीस करपाक दिल्ल्या खातीर आमी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचो कॅथेड्रलाचो पाद्री फादर सेबी वाज ताच्या मार्गदर्शना खाल आमचो कॅथेड्रलाचो कोयरान हें गायनां करूंक आदार दिला, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे PPC एक्सको आमचो PPC मॉडरेटर लॉयड वाज ताच्या मार्गदर्शना खाल PPCन ही सगळी समारंभणी बरे भाशेन मॅनेज केल्या. ताका ताच्या एक्सकोक आनी सगळ्या PPC मेंबरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कॅथेड्रलाच्या फाब्रिका आनी कॉन्फ्रेऱ्याच्या मेंबरांकूय आनीक एक्झिक्युटीव कमिटी गव्हर्निंग कावन्सिलाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वर्साक भयणी बाबांनो आमच्या कॅथेड्रलाचो पॅरीश बुलेटीन ताका आमी कॅथेड्रलाचो उलो म्हणटा. हे कॅथेड्रलाचो उलो हाका ह्या वर्साक डिसेंबरान 25 वर्सां जातात सुरू केल्यार. डिसेंबराचो इश्यू आमी स्पेशल इश्यू काडलेलो आसा आनी त्या इश्यूआचेर आमच्या कार्दियालाची मॅसेज आसा, ऑक्सिलरी बिशपाची मॅसेज आसा, कॅथेड्रल चॅप्टराचो प्रेजिडेंटाची ताचोय संदेश आसा. तो इश्यू आमी मागीर आशिर्वाद जावन सांव फ्रांसीस शावेराचें मागणें जाल्या उपरांत कार्दियालाच्या हातांतल्यान हांगासर आमी रिलीज करतले. आमच्या ऑल्टर सर्वजांक सगळ्या फिरगोजकारांक आनी तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक ही बागेवन कातरीन अलेक्झांड्रियाच्या कातरिनाची परब तुमकां बेसांवांनी बोललेली जावं, आमचो सगळ्यांचो भावार्थ ओदीक घोट जावन जेजूचो अनुभवान आमी वाडूं आनी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां मजत मेळूंक बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या आनी सांत कातारिनाच्या मजतीन. देव बरें करूं. बाबा भयणीनो, आमचें कुचूतोर निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदीं आतांच पादवीगरान कॅथेड्रलाच्या पादवीगरान फादर रुजार ओलिवेरान सगल्यांक दिनवासल्यान देवाचो आशिर्वाद हांव दिला. ताची भावना मोजी करून तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक करीत भाशेन कॅथेड्रलाच्या फिरगोजकारांक, त्याच्या पादीगराक, पातकुराक, काबिदाच्या सगल्या वांगड्यांक, हांगा आसलेल्या आमच्या पाद्री भावांक आनी तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान कृपेन भरलेली बागेवंत कातारिनाची परब हांव दितां. आय विश one and all, especially the parishioners of the cathedral parish, the priests present here, the religious and all of you, a truly grace-filled feast of Saint Catherine. निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया.
सोर पोदवेदार देव कोणबलायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवून दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. भावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कुरपा दिवं. शांती समाधानाचे वाटेर तुमचीं पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आनी सोर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. ह्या मिसान आमचो भावार्थ आमी समोरंबला. भाग्योन कातारिना भाशेन ह्या भावार्थाक उर्बे बरीत गोवायकी दिवंक वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा मागणे बरोबर. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे कालीस सगळेंच नासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सर्वणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जळोवन मेलोय. ह्या पासोत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासोत तुजी विनवती मागता. जावन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्यान सोबे बापाक वाखाणटाव. आमेन.